हांव संजय एक अपील करपाक येयला गोंयकारां कडेन। जे काम प्रत्येक गोंयकाराचें आसलें, जी म्हादय आमची तिची राखण करपाचें काम प्रत्येक गोंयकाराचें आसलें, तें खंय तरी धगधगत दवरपाक आपल्या नाटकाच्या रुपान राजदीप बाबान आनी तेजे टिमीन जें केलां तें मोठें योगदान आहा गोंया खातीर। आनी फाल्यां तो 18 तारखेक फाल्यां आयताराक कला मंदीर फोंड्यां एक वर्ल्ड रिकॉर्ड करपा खातीर फुडें सरलेलो आहा, दिसाक 7 शो करपाक। आज जे राजदीप बाबान आनी तेजे टिमीन जें काम आयज जे गोंयकारांक करूंक जाय आसलें तें काम धगधगत दवरून तेजे एक मुवमेंट चालू दवरलेलो आसा, जी माय आमची म्हादय तेजे राखपाचें काम प्रत्येक गोंयकाराचें आसलें। प्रत्येक गोंयकारांक ते विशीचेर आवाज उठोवपाची गरज आसली, ती खंय तरी जाग करून दिवपा खातीर आपल्या गांव जाला जाणटो ह्या नाटकांतल्यान सदां धगधगत दवरून आमकां गोंयकारांक तेज्या बद्दल ज्ञान दिवपाचें जें काम तेणें केल्लें आसा। आनी फाल्यां तो कला मंदिरान एक 7 शो दिसाक हें करून तो रिकॉर्ड करपाचो आसा, तेका साथ दिवपाची गरज प्रत्येक गोंयकाराचें। म्हाका गर्व आसा ज्या अंत्रुज म्हालान ज्या प्रियोळ गांवांत हांव रावता त्या गांवचो हो सुपुत्र कला चेतना हें तेचें नाटक हें जें लोकांक कितले त्रासान बसून आसलेले हासत खेळपाचें काम हे लोकांनी केल्लें आसा नाटक कलाकारांनी। तसो आयज प्रत्येक गोंयकार क्रिश्चन म्हणू नाका, मुस्लीम म्हणू नाका, हिंदू म्हणू नाका, ह्या कामान प्रत्येक म्हादय ही आमची सगळ्याची माय जावन आसा, तेका राखपाचें काम प्रत्येक गोंयकाराचें आसा। ते खंय तरी एक तेका दिशा दिवपा खातीर जें काम आयज राजदीप बाबान केल्लें आसा आनी फाल्यां तो रिकॉर्ड करपाक तो वयता, त्या रिकॉर्डान आमी शामील जावचे ही म्हाजी इच्छा आसा। तेन्ना हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन फाल्यां तेका साथ दिवपाची गरज आसा। प्रत्येक गोंयकाराचे पांय फाल्यां फोंड्याच्या दिशेन कला मंदिराच्या वटेन वळपाची गरज आसा। आनी ही मॅसेज तुमच्या पर्यंत गेल्या उपरांत तुमी राजदीप बाबाक आनी तेजे टिमीक उर्बा दिवपा खातीर थंय हजर आसतले ही आशा बाळगिता। देव बरें करूं।